Workers of Duraline India Private Limited at Venna Industrial Estate staged a strike demanding the reinstatement of 46 workers retrenched in March 2024. ITUG alleged that the company hired fresh workers and contract laborers despite the dispute pending before labor authorities. The union has sought Labor Department intervention and warned of continued agitation until the matter is resolved. आमची मागणी हा आता वडेच वर्सां जाली आमकां हे कंपनी ड्युरालायन इंडिया प्रायवेट लिमिटेड वेर्ना पळय ते आसा तेणी आमकां 40 आनी 46 वर्करांक रिट्रेंच केल्ले 2024 ऑन 31 मार्च 2024 आनी तेन्नासून आमी बेकार आसा काम ना आतां कामाक आमी खंय वेताले आमची इतली वर्सां काम करून 25 वर्सां 26 वर्सां काम केलां सगळ्या भुरग्यांनी आनी इतली वर्सां सगळे आमी गोंयकार हांगा हे कंपनीन काम करून येयल्या आनी इतली वर्सां काम करून हे कंपनीन आमकां अकस्मात भायर घातल्या आतां भायर घालून आमकां अडेच वर्सां जालीं अडेच वर्सां जावन आतां आमी कामाक वचपाचें कोण कामाक घेता कामाक घेवंक ना आमी आतां परतून आमकां हे कंपनीन आनी दुसऱ्यांक वर्करांक भायल्या वर्करांक घेयलेले आसात आनी तेन्ना आमकां घेवपाक जाय आसलेले रिट्रेंच केल्यात आनी आमकां घेवपाक जाय आसलेले आमकां घेयनासतना भायल्या वर्करांक तांणी घेयलेले आसात आमी डिमांड करतात ताबडतोब आमकां सगळ्यांक परत कामार घेवचे रिस्टोर करची आमची सर्विसीस तुम्ही सरकारा कडेन बी कितें मागणी करपाक सोदता सरकारा कडेन मागता आमी इतले आमचे आतां कामाक ना आमकां परतून कामाक घेवचे तांकां पळय कामाक घेयल्यात दुसऱ्या कामाक घेयल्यात आमकां बेकार दवरल्यात तुम्ही कोणा कडेन गेल्ले लेबर मिनिस्टर किंवा आनी सगळे ऑथॉरिटीज वचून आयिल्ले तेंच्यांनी तुमकां कितें सांगलें तुमकां लेबर मिनिस्टरांनी हांच्यांनी तुमकां कितें सांगलां आश्वासन बी कितें मॅटर आमचे ऑलरेडी आमी लेबर कमिशनरा कडेन आसा इंडस्ट्रियल ट्रायब्युनलान तितूनय चलता तरी पूण भायल्या वर्करांक घेवन कंपनी चलयतात मग आता सगळे हांगा वेंड इंडस्ट्रीत चडशे लोक भायलेच आसा म्हणटा तुमी अशें चलता अशें जाल्यार न्हू आमकां गोंयकार भायर दवरून दुसऱ्या कामाक घेयलेले आसा आमची मागणी आसा आमकां सगळ्यांक कामाक घेवचे फिक्स एम्प्लॉईक तुमकां भायर मारला सगळे फिक्स आसले परमनंट वर्करांक भायर दवरून आतां दुसऱ्या कॉन्ट्रॅक्ट सगळे टेम्पररी सोदपाचो कॉन्ट्रॅक्ट लेबर घेता ओके कंपनी चालू आहा तिथले जे आम्ही उभे रावले चलना कंपनी ऑर्डर ना म्हणून ऑर्डर ती तुमकां पयलीं घेतली पूण आतां घेतली भायलेच हैदराबादचे बी हाडल्या कंपनीन आमचे